योकार हांव श्वेता गांवकर. सुरवेगाच्यो हेडलायन्स. गोंयचे पर्यावरण आयला धोक्यांत. रिजनल प्लॅन नव्यान करपाची गरज. आदल्या प्लॅनात खटलो भर चुको. सरकारान नवो आराखडो परिपूर्ण करचो. 45 वयर एनजीओनी मागला सरकारा कडेन. गोंय विद्यापीठांत कामाक आशिल्ल्या एमटीएस 10 वर्सांच्या कंत्राटी स्टाफाक उडयले काडून. नव्या भुरग्यांक घेतल्यात कामार. सोयऱ्या धाऱ्यांची केल्या भरती. तरणाट्यांचो सणसणीत आरोप. उलगले गोंयचे पर्यावरणीय फिल्म फेस्टिवल. 3 जूना सावन सुरू जाल्लो महोत्सव आलाकारा सिनेमाच्या प्रदर्शनान सोंपलो. लोकांनी दिलो उपाट प्रतिसाद. आनी आतां हेच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. गोंयचें पर्यावरण धोक्यांत आयलां. रिजनल प्लॅन नव्यान करपाची गरज आसा. कित्याक तर आदल्या प्लॅनात कितल्योश्योच चुको आसात. सरकारान नवो आराखडो करचो, पूण हे खेपे तरी हो परिपूर्ण करचो. 45 परस चड एनजीओनी सरकारा कडेन मागलां. संवसारीक पर्यावरण दिसा गोंयच्या 45 एनजीओनी एल्गार केला. गोंय वाटावपाचो. गोंय सरकारान कायद्यात नाका आशिल्ल्यो सुदारणा केल्यात अशें म्हणत पर्यावरणाचें काम करपी एनजीओनी खर हरकत घेतल्या. परिशदेक क्लायड आल्वारीस, डीन डिक्रूज, ज्युडिथ आल्मेदा, प्रजल साकरदांडे, रोशन माथियास, रुई आरावजो, सबीना मार्टिन्स आनी हेर पर्यावरण मोगी हजर आशिल्ले. ह्या वेळार नवे कचेरेचे उक्तावण जाले. जंय गोंयच्या पर्यावरण मळार घडपी घडामोडींची पुराय म्हायती दवरतले. More than 45 groups have assembled here to give one message to the Goa government that you stop changes to Regional Plan 2021 on the basis that these changes are required because some mistake has been found. This is not acceptable and no member of the public accepts this type of explanation. We are not willing to accept any changes. If you want to change the regional plan, we are saying we will support the government to revise the regional plan. Instead of 2021, make it 2030 or 2040, but do it properly, because lot of things have happened in the meantime from 2008 when this regional plan 2021 was notified. Lot of things have happened. Goa coastal zone management plans have been notified, and the state action plan on climate change has been published. In that plan, more than 20% of Goa is going to be affected by climate change and sea level rise. Most of the khazans are in a very bad state of existence. So there is a lot of work to be done. We need a new revised plan to deal with the changes that we can see on the horizon in terms of drying up of the water supplies. Many villages in Goa this year with no water. The dams are drying up. The water levels are falling everywhere. They are today taking water from mining pits. The people of Panjim are getting water from mining pits. This shows the extent to which we have landed. And today's action was really about what's happening and the change to the regional plan under the garb of errors. When we prepared the regional plan, we put in as much data as we could into the plan, and while there may be some minor errors here and there, what is coming now as supposedly errors is large-scale changes in the regional plan which are not beneficial to Goa, which they violate eco-sensitive zones. And we're telling the government that this is not on, because we can see a big scam behind it, and therefore they should stop it. And if they really want to look at the plan again, look at the new population directions or infrastructure directions, we should prepare a new plan. Now remember, in preparing the regional plan 2021, it was supposed to go back to the village for the final ratification. So we really have to restart that process of putting the data together, it going to the villages, getting it ratified by the people before it comes up. The town planning, as we know, is suspect in a lot of these deals, and therefore the citizens need to take action, take cognizance of what is happening, and stop the nonsense and make sure that we get a good plan for the future. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिगीज, जवाहर बर्वे आणि संगीता ओली. रेल्वेच्या मुळाव्या सुविधांकडेन आडनदर करपी रेल्वे अधिकाऱ्यांक बंदखणीत घालात. मंगळारा बालासोर ओरिसांत रेल्वे अपघातात 300 सुमार लोकांचे बळी गेले. गंभीर जखमी जाल्ल्यांकय सरकारान 10 लाखांची मजत करची. खासदार फ्रांसीस सार्दिनान मागला. Whole world, especially our country,
and the whole world were shocked by the accident that occurred in Odisha, where two trains collided and the third goods train, which was static, they dashed against that train. And up to now, 275 people have expired. It's a very sorry state of affairs. Hearts of all congressmen of Goa and elsewhere in the country are with the families of the bereaved. We are happy that the government has approved 10 lakhs for all those deceased, 2 lakhs for severely injured, and 50,000 for all those who are wounded. I would request the government that instead of 2 lakhs, all those who are totally affected, they should be also given 10 lakhs. Because throughout their life, they will be victims of this accident. All those who are responsible for this criminal act, they should be put behind bars. And even those who are from that department, if they are responsible, they should not only be suspended, but they also should be put behind bars, because their erratic behavior has been responsible for this criminal act. So many families have lost their dear and near ones, their only breadwinner. In fact, opposition is saying that the minister should resign. This is being done right from Nehruji's time. Well, I wouldn't like to comment on this. But if the minister is responsible for not approving all this, what was asked by the department to avoid the accidents, then surely minister is also responsible. गोंयच्यानय वेगवान ट्रेन धावपाची आसा. पुराय तंत्र सुदारले बगर वंदे भारत ही ट्रेन सोडची न्हय अशेंय सार्दिनान मागले. Because these are fast trains, they go at very high speed. Even in Goa, on I think on Monday, no, on Saturday, they wanted to start that new train, again which is very fast. I request the government of India to stop these fast trains till all this equipment is fitted to these trains. We don't want more deaths and more accidents. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिगीस, जवाहर बर्वे आणि ओमकार देशप्रभू. गोंय विद्यापीठात 10 वर्सां कंत्राटाचेर कामाक आशिल्ल्या आदल्या MTS स्टाफाक गोंय विद्यापीठान अचकीत कामावयल्यान काडून उडयल्यात. तांच्या जाग्यार नव्या भुरग्यांक कामार घेतल्यात. गोंय विद्यापीठात आपापल्या सोयऱ्या दायऱ्यांक हाडून भरतात असो सणसणीत आरोप कामावयल्यान काडिल्ल्या तरणाट्यांनी केला. पळयात पुराय बातमी. कामावयल्यान काडून उडयल्यान हे तरणाटे उपोशणाक बसल्यात. तरणाट्यांनी आयज आझाद मैदानाचेर पत्रकार परिशद घेतली. पयली आमकां 1 म्हयन्याची ऑर्डर दिल्ली. उपरांत परीक्षेक पास जाल्ल्यात तांकांच कामाक घेतले म्हण सांगून आमकां कामावयल्यान काडून उडयले असो ह्या तरणाट्यांनी आरोप केला. आयकात पिडेस्तांग. 10 वर्सां कामाक आसा आनी आमचे सगळे भुरगे आतां 10 वर्सां कोण 8 वर्सां कामाक आसा युनिवर्सिटीन. सो 3 टायम युनिवर्सिटीन पोस्ट काडले 2018, 19, 20 अशे पोस्ट काडले तेंच्यांनी. एवरी टायम आमकां तेंच्यांनी खंयच घेवंक ना.
सो आमचं आता हे मागणी कितें आसा की आमकां युनिव्हर्सिटीन आतां तेंच्यांनी कॉन्ट्रॅक्ट खंयचे खंय तरी सिस्टम बंद केली तेंच्यांनी अकस्मात हे पोस्ट फिल करतकूच 38 पोस्ट फिल करतकूच सो आमकां आतां बेगीनच्या बेगीन घेवपाची आमची ती मागणी आसा युनिव्हर्सिटीन सो आमी आतां गेड्यान खंय वयपाचें सो आमचे सरकारान एक मागणी आसा की आमकां बेगीन तेजेर युनिव्हर्सिटीन लक्ष दिवचें आनी सरकारान आमचे खंय तरी आमकां योग्य न्याय मेळोवन दिवचो कितले जाणा तुम्ही आमी ऑलरेडी 25 जाण आसा 25 कितली वर्सां जाली कॉन्ट्रॅक्ट करून आमी 10 वर्सां जाली युनिव्हर्सिटीन कामाक आसा 10 किती वर्सां म्हणून पोस्ट तुमचो MTS म्हणून एमटीएस म्हणून हय आणि आता नवे एमटीएस कोण घेतले आतां नवे MTS हे केले रिक्रूट केले ते ते कशे रेग्युलर रेग्युलर पोस्ट केले आणि कॉन्ट्रॅक्टूय पोस्ट 2 ऍडव्हर्टिजमेंट झालेले आसा एक 50 पोस्ट येयलेले आणि 38 पोस्ट येयलेले MTS कितले कॉन्ट्रॅक्टाक केल्ले आता कॉन्ट्रॅक्टांचे सिस्टम बंद करून चालूच आसा पण न्यू पॅनल तेंच्यांनी हे केला तेंच्यांनी युनिव्हर्सिटी टायम तेंच्यांनी फॅमिलीत घेतलेली आहा भितर कोण एक रजिस्टर आसा असिस्टंट रजिस्टर आसा त्याचा भाव खंय तरी एक युनिव्हर्सिटी कामाक लागला आसा रिलेटिव्ह कामाक लागला एवरी टायम रिलेटिव्ह फॅमिली इश्यू जाल्लो आसा थंय फॅमिलीकूच थंय फर्स्ट प्रिफरन्स तुम्ही आरटीआय बीन कितें मागलेली आयटीआय खुबश्यो केल्लेले आसा 20 सुमार 25 सुमार आयटीआय केल्लेले आसा थंय ऑलरेडी क्लॅरिटी कितें मेळ्ळा तुमकां कांयच ना. म्हणल्यार रिप्लाय नाव सांग गजानन मयेकर ऑलरेडी आमकां तेंच्यांनी पयली ऑर्डर दिली स्टार्टींग पळय आतां ते म्हणटा तेन्ना आमचे पॅनलान नांव आसले तेन्ना आनी आतां कितें म्हणटा ते आतां पास जाला पळय तांकां घेता म्हणटा तशें कळ्ळ जावं शकता पूण जेन्ना ते नवे सुद्दां तुम्ही म्हणटा कॉन्ट्रॅक्टार घेतला आणि ओल्ड कॉन्ट्रॅक्टार ऑलरेडी आमकां आतां न्यू पेमेंट आसलो पळय तेन्ना ऑर्डर ऑलरेडी दिली तेंच्यांनी आमकां कितले 1 मंथ दिले आतां ते कितें म्हणटा की पॅनल आसा पळय ते पास जावं पळय लिस्टान आहा पळय तांकां घेतले म्हणटा ऑलरेडी आमी एग्जाम दिवन आमकां ऑर्डर दिली न्यू पेमेंटाची ऑर्डर दिली आमकां आनी आतां ते कितें म्हणटा की न्यू पॅनल आसा पळय तांकां घेतले म्हणटा तुम्ही एक्झाम दिल्ली एग्जाम आमी दिला आतां ऑलरेडी आमकां न्यू पेमेंटाची ऑर्डर दिली म्हटल्यार आमी भितूर पासूच जाले जालें ना तेंच्यांनी ती आमकां दिवपाक जाय आमकां पयलींच भायर मारूंक जाय तेंच्यांनी गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, श्वेता गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या अवशेशांचे 2024 वर्साचे दशकीय प्रदर्शना आदी पोरण्या गोंया संकुलात प्रासाद येवजण चालीक लावपा विशीं पर्यटन खात्यान इगर्ज अधिकाऱ्यांकडेन आनी हेर भागदारांकडेन बसका घेतली अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन आयज सांगलें. पळयात पुराय बातमी. सेंट झेवियराच्या अवशेशांचे प्रदर्शन फुडल्या वर्सा राज्यात जावपाचे आसा. लाखांनी यात्रे करूंक राज्यात हाडपी कार्यावळीं खातीर मुळावी बांदावळ वाडोवपाची तयारी सरकार करता. निमणे प्रदर्शन 2014 वर्सा जाल्ले. ह्या विशयाचेर पर्यटन मंत्री उलयलो. आयकात. प्रसाद स्किमीच्या अंडर आम्ही आज मिटिंग घेतलेली आमचे फादर आणि सगळे ऑफिशियल्स ऑफ द चर्च अलॉंग विथ डिफरंट डिपार्टमेंटल ऑफिशियल्स. प्रसाद स्कीम वॉज कॉन्स्टिट्युटेड की ताज्या अंडर सगळे कॉम्पोनंट्स जे ओल्ड गोवा चर्चीक जाय किपींग इन मायंड मॉन्युमेंट एंड द हेरिटेज. lot of things were required in terms of infrastructure support, in terms of mobility, in terms of information counter, in terms of toilets, many things which are required to complement this structure. Goincho Sahib Mantagar, Sagre, irrespective of religion, caste, creed, come together. And we need to be ready in the eventuality of any of these type of numbers which are increasing. आज पहिले जाल्यार पोस्ट कोविड lot of numbers have increased in terms of spirituality sector. Old Goa daily numbers येता जाल्यार पहिले तांकां सपोर्टूय जाय पडटा. आज हेतू आशिल्लो की ऑल स्टेक होल्डर्स हू आर रिलेटेड, ऑल डिपार्टमेंट्स विच आर रिलेटेड, एंड आमचे फादरांकडे उलोवन टू प्रेझेंट देम वॉट हॅज बीन देर टू द आयडियाज दे हॅड गिवन. They have given certain suggestions that which we would like to again want to discuss along with the consultants. एकदा ते झाले, the important is 2024 and the world will be coming here for exposition. And exposition येता असताना numbers, the world which will come here should get the right message of not falling anywhere short. So we as a pillar to support are here to be there along with the church to support them whatever in terms of infrastructure, mobility, connectivity is required. आणि ते सगळे प्रेझेंट केला. तांच्या भितरूय डेलिब्रेशन जातले. अगेन आमचो लोकल आमदार बाब राजेश फळदेसाय ऑल्सो विल बी टॉकिंग टू देम. Myself and Bob Ganesh, chairman, is already been supporting this whole thing to move fast along with the chief minister. आणि मुख्यमंत्र्याचो हेतू आशिल्लो की जे कितें जाय 2024च्या पयलीं जावचें म्हणून. गोवा 365 खातीर निखिल जल्मी. घेवया एक ल्हानसो विसो. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. राज्यात अपघातांची माळ चालूच आसा. काणकोणचो करमल घाट अपघाताक लागून सामको बदनाम जाला.
काणकोण गुळे गांवच्या जंक्शनाचेर जावपी अपघातांक लागून शेतांचे लेगीत भोव लुकसाण जाता. ह्यो घडणुको थांबोवपाक राखणे म्हणत बांदात अशें थळाव्यांनी मागलां. आयकात आमचो रिपोर्टर देविदास गांवकाराक. सध्या काणकोणाक आतां हायवेचो विशय सामकोच गजपाक लागला आणि वचत थंय पळयलें जाल्यार अपघाताचें प्रमाण हे वाडतच आसा. खास करून जर करमल घाटा कडेन जो गुळे गांव आसा हो गुळे गांव तर अपघाताक लागून पूर्णपणे बदनाम जायत चल्ला. आयज आमी सारखे एक्झॅक्टली गुळे ज्या गांवान वचपाचो रस्तो आसा त्या रस्त्याच्या जंक्शना कडेन आसा. हांगासर पळया सादें जे शेताचें उदक येवपाची वाट आसा हे कॅनल, ह्या कॅनला कडेन गव्हर्मेंटान जो हांगासर प्रोटेक्शन धड बांदून जो सारको प्रोटेक्ट करपाचो आशिल्लो तो प्रोटेक्ट करपाचोच प्रोसेस सामको अर्द्याक उडयला. आणि हांगासर कितलेशे आतां गाडयांचे अपघात जावपाक लागला. पयलींच हालींच हांगासर एक गाडी भायर आयली आणि सायडीर पार्क करून दवरल्या बशीक ठोकर दिली. हांगासर जर तशें बारीकसो विचार पळयलो जाल्यार हांगा चड तशें लाखांनी पयशे मोडपाची गरज ना. फकत एक हार्डली 5 ते 6 हजार रुपया मोडून जर हांगासर इन्व्हेस्टमेंट केले आणि जर प्रोटेक्शन धड जर बांदली जाल्यार हांगासरलो प्रॉब्लेम सॉल्व जावंक शकता. हो जो कॅनल आसा हो आयचो कालचो न्ही. जेन्ना हांगासर रस्तो जालो त्या वेळाचेर हो कॅनल सुरू केल्लो. हो आजुनूय तसो मुळाक फातराचोच कॅनल आशिल्ल्यान जेन्ना हांगासर सायडीन व्हडल्यो गाडयो येता तो आज दपटून तो बरोचसो अजीर्ण जाला आणि आता मोडपाच्या धडेर पावला. हांगासरलो तो एक मोडून एक सायडींचो ब्लॉक जो आसा तो टोटल ब्लॉक जाला आणि फक्त एका सायडीच्यान उदक येता आणि एका सायडीच्यान उदक ब्लॉक जाल्ल्या कारणान वयल्या सायडीच्यान जे लोकांचे शेत आसा ते सगळे उदक शेतांक भरता आणि हांगासर अपघात जावपाचे जातात जाल्यार दुसऱ्या वाटेन गांवच्या लोकांक शेताचेंय नुकसाण जाता आणि उलट गांव बदनाम जाता. ह्या कडेन आतां तरी सरकारान बेगिनान बेगीन लक्ष दिवचें आणि हांगासरय परत आनी कोण मोडटलो अशी कोणी वाट पळोवची न्ही अशें हांगासरल्या थळाव्या लोकांची मागणी आसा. बोट जे रस्ते केले तेन्ना बांदले बोट आज त्या बोटीचे गाडी पडून ते लारी गेल्यो आणि रस्त्याच्या लेवलाचेर सकयल गेल्ले ड्रायव्हरा कडल्यान अकस्मात गाडी आमगे दुर्गा अपघाता आणि काही गेल्या पावसा आणि पयर फाटी सुद्धा 2 गाडी शेतां पडल्यो आणि शेताचे लॉस जाता आणि हे मूळ सारको आपल्याक फायदो जातलो आणि गाडीकार पडपाचे सेफ जातले. केन्ना बांदली कितले वर्सां जातली अंदाज? ती बरी पयली रस्ते केले तेन्ना बांदली रस्ते स्टार्टींग केले तेन्ना पण अजून ते कोण जे PWDचे स्टाफ येता काणकोण येता वयता पण तांकां हे दोळ्यान दिसना कित्याक रस्तो खंय पाड जाला कितें जालो तो. पण सरकारान ताका ताबोताब लक्ष दिवचें आणि ते पावसाची आज पावस चालू जाल्लो आसा तेजे पयलीं ताका रिटर्निंग वॉल बांदून ते रस्त्याचे वॉल करचे आणि ताका आनी दुसरी 2 मुशी आसली ताका एक मुस बंद जाल्या. ही बंद जाल्ल्या कारणान मनशाची शेतान लॉस जाता. पावस येता उदकान भर गावता. खंय उदक भरता? वयर सायडीक शेतां उदक भरता. शेतां उदक भरता आणि आज चड उदक जालें जाल्यार ह्या दुरीच्यो गाडी पडून ह्या दुरीच्यो बाद जाल्ले आसा. ह्या सायडीन शेतां उदक वचपाची शक्यता आसा. म्हणून सरकारान लक्ष दिवचें कितें PWD हायवे डिपार्टमेंटान. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, मनीषा जाधव आणि शिवानी सांगेलकार. 3 जुनासावन सुरू जाल्लो पर्यावरण फिल्म महोत्सव सोमारा आलाकारा ह्या सिनेमाच्या प्रदर्शनान सोंपलो. G20 देशांनी पर्यावरणाच्या विशयांचेर सिनेमा प्रदर्शित केले. ह्या महोत्सवाक लोकांकडल्यान उपाट प्रतिसाद मेळ्ळो. समारोप सुवाळ्याक IAS संजीत रॉड्रिगीस मुखेल सोयरो म्हूण हजर आशिल्लो. पळयात. We have come to an end of an absorbing 3-day film watching spree. It was an effort to see what happens, how it happens, and who is making these things happen in various other countries. As part of our G20 meetings in Goa, the idea was to get some sort of indication of what happens in these countries, to have the peoples connect. Everything happens in boardrooms, everything happens under wraps, in closed doors. These are highly confidential meetings, lot of work happens.
But we thought that some people's connect should come from these countries to the local population here. I know environment is a highly debated topic in Goa. It is a very touchy one too. And people in Goa are environmentally conscious and are more and more participative in this endeavor to have and to give environment a chance. As we've gathered here to celebrate World Environment Day, and that was the genesis of the festival, as we gather here to watch the closing film, which is from Spain. Well, over the last 3 days, we saw a bunch of films from different parts of the world, from India and from Goa as well. There were quite a few films which taught us so much. In fact, a film like Yamo that we saw today, which is 6 or 7 years old, but yet it is so very relevant. We saw a film called Upstream Ganga, where a gentleman walked for 3,000 kilometers along the Ganga. We've had directors who've come here from different parts of the country, like Jalaluddin Baba, who's going to receive a national award from the president next week, in fact. And he spoke so very well, and the way he made his films, the way he enlightened us about how he made his films. Just one man with a camera to make a film like that, I thought that was quite incredible. And you as the audience have been wonderful, because I was watching the reaction after Sohail Vaidya's film yesterday called Murmurs of the Jungle, which was a very poetic kind of a film, which didn't really exactly have a narrative and a story, but yet all the audience here was listening and watching to him with rapt attention as to what that young filmmaker has to say about his film. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीज, सुभाशीश गोवेकार आनी निखिल जल्मी. अरबी दर्याचेर उण्या दाबाचो पट्टो तयार जाला. फुडल्या 24 वरां भितर हे उत्तरेकडेन वचून चक्रीवादळ जावं येता. बिपारजॉय नावाच्या ह्या चक्रीवादळाक लागून गोंय सयत कोकण दर्यादेगेर पावस पडटलो. आयज कांय वाठारांनी गडगड येवपाची शक्यताय आसा. राज्यांतल्या दर्यादेगेवेल्या वाठारांनी पावस पडपाचो अदमास ना. आयचे चडावत आनी उणें तापमान 36 ते 27 डिग्री सेल्सियस उरतलें. आनी आयचें हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.